आमच्या पार्टीक आनीकूय सीट मेळटली। म्हाका उडोवपाक प्रत्येक इलेक्शनात लोकांनी प्रयत्न केल्ले आसा। म्हाका एकूच याद, हांव हेर खंयची नांवां सांगना। एक टायमार बाब राजीव गांधी प्रायम मिनिस्टर आसले तेन्ना म्हाका सांगले, मोविन वाय आर टेकिंग रिस्क, यू स्टँड इन सांतांद्रे, डोंट स्टँड इन कोर्तालीम। हांवें सांगले, सर आय लायक टू फेस चॅलेंजीस, आय गो वेर देर इज अ चॅलेंज। आनी म्हाका सांगले, यू विल विन हँड्स डावन इन सांतांद्रे ऑर एनी कॉन्स्टिट्युएन्सी। मांद्रे तेन्ना एक माझी कॉन्स्टिट्युएन्सी आसली, फेवरेट, आय यूज्ड टू वर्क देयर, बिकॉज द देन चीफ मिनिस्टर एंड एक्स चीफ मिनिस्टर आनी तेजो मिनिस्टर आसलो टुरिझम, चीफ मिनिस्टर आनी एक्स टुरिझम मिनिस्टर, हांव नांव काडना, ते दोगोय एक जाले, हाऊ कॅन यू फेस देम, यू लूज द इलेक्शन। I told him, sir, I like challenges, but I'm telling you one thing, I will come as the victor, not as the vanquished. हांव जिखोनूच येतलो आनी तेन्नासून म्हाजो कॅरियर स्टार्ट जालो 89 हांव जिखोन येयलो चॅलेंज घेवन। आनी तेन्ना हांव खंयची चॅलेंज भियेना। हांव दाबोले येयले तेन्ना कुट्टारे रावपाचे, दाबोले रावपाचे, म्हाजे कॉन्स्टिट्युएन्सी 2 वाठार जाले न्हू। म्हाका सांगले तेन्ना, अरे तू दाबोले वयता, खूब जाणांनी गेलो तू काबार, पॉलिटिकल हाराकिरी, 78% हिंदू डॉमिनेटेड एरिया, कसो जिखतलो? हांवें सांगले, हांव मांद्रेन जे जिखपाक शकता, जे बिचोले आज माझी बरे पोझिशन हेका खबर आहा, हांव जिखपाक शकता। आनी माझे हिंदू लोकां कडेन चड संबंध आसा। आय कन्सिडर एंड आय एम प्राउड दॅट आय एम मोर हिंदू देन माय ओन रिलीजन, बिकॉज फॉर मी इट इज समथिंग डियर टू माय हार्ट। आमी मोडावीक सोदपाक गेल्यार आय एम हिंदू ओनली, afterwards we converted, this is my belief, हे कोण बदलपाक शकना। as against that I am a natural absorption in BJP, I have no thing about that। म्हाका सांगले, तू कसो दाबोली वयता, हाराकेरी करता, हे चॅलेंज म्हणून सांगले, आय एम टेकिंग द चॅलेंज। आनी तेन्ना व्हडले व्हडले लिडर म्हाजेर हिंगा प्रचार केलो, कॅम्पेन केले, इन्क्लुडिंग सुदीन धावलीकर दीस रात हांगा बसतालो, तेजो कॅन्डिडेट कितले प्रयत्न केले। आज म्हाका खुशी की हांव चॅलेंज दिवन हांव जिखलो। आनी तेजो खास मेन मनीस एक सुनील म्हूण आसतालो, म्हाजो आज बूथ अध्यक्ष, तुका हांव सल्यूट करता की आज तूं म्हजे बरोबर आयलो म्हणून। तेच भाशेन पांडे, तो इतलो आवाज तेन्ना करतालो, तो रस्त्यार येता तेन्ना असले स्लोगन लायतालो सारखे खडेकान, आतां खडेकान उलयलो। आज ताम फुडें तो म्हाजो हांबो जाल्लो आसा, ताकाय हांव सल्यूट करता। मिस्टर कमांडर उपाध्याय, ते एक टॉप पोझिशनान आसले मनीस आर्मीन, ते उपरांत चीफ मिनिस्टर बरोबर आसले। इट इज ह्युमिलिटी टू एक्सेप्ट टू बी बूथ प्रेसिडेंट, that is the leadership of Narendra Modi, not Movind Gudino. He is in that great party. I salute you, just like you.